सर एक आज इंसिडेंट जाला मापा पंचवाड़ी हंगा की क्लोरीन लीकेज जाले एग्जैक्टली कितें जालें तें आमकां आज एक कॉल आयल्ले 4:45 की रनिंग कॉलर आयल्लो कुडचडे फायर स्टेशनाचेर आनी कळयलें की एक क्लोरीन लीकेज जालें आनी ते सगळ्याक वास येता म्हणून सो इमिजिएटली आमची कुडचडची गाडी थंयसर पावली आनी पावतकूच तेंच्यांनी पळयलें थंयसर इमिजिएटली की सगळो धुंवर कसो सगळो सगळी कडेन जाल्लो आसा तेन्ना थंयसर एक चोग जाण तेंचे कडल्यान कळ्ळें की थंयसर पावना फुडें चोग जाण लेबर जे आसा पळय थंयसरले ते सफोकेट जाल्या आनी इनहलेशन जाल्ल्या कारणान तेंकां थंयसरल्यान प्रायवेट गाडयेन घालून तेंकां नियर बाय हॉस्पिटल आसा पळय थंयसर तेंकां घेवन गेले म्हणून पूण मागीर कळ्ळें की तेंकां डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान व्हेले म्हणून आनी चोगूय जाण ते वॉमिटींग जाताले आनी मातशें सफोकेट जाताले आनी तेंकां डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान ट्रिटमेंट चालू आसा हें ऑपरेशन कितलेशे टायम लागले तुमकां ऑपरेशन म्हणजे जो आमी 4:45 गेल्ले जवळ जवळ 3 वरां सुमार लागली तितून आमी डॅक्कन फायन कॅमिकल लिमिटेड म्हणून जे ओल्ड गोवा आसा तेंकां ह्या बद्दल कॅमिकल्साचें मातशें नॉलेज आसा म्हणून आमी तेंकांय कॉन्टेक्ट केले आनी ते इमिजिएटली त्या स्पॉटाचेर थंयसर पावले आनी पावून तेंच्यांनी आनी आमी दोगांय जाणांनी मेळून आमच्या भुरग्यांनी मेळून तो लिकेज जो आसा पळय तो लिकेज आमी थंयसर स्टॉप केलो आतां कोण जे सफर जाल्या कितले जाण आसा ते टोटल अशें कळां की आमी थंय गेला पळय तेन्ना ते चोग जाण आशिल्ले ते अशे सफोकेट जावन ते हे जाल्या पूण आतां आमकां विचारपूस केल्या तेन्ना कळ्ळें की ते सद्या बरें आसा आनी तशें हें ना म्हणजे जनरल वॉर्डान आसा म्हणून अशें कळ्ळां खंय आसा ते डिस्ट्रिक्ट डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान एज पर तेंचे इन्फॉर्मेशन आमकां म्हणलें जे इंजर्ड जाले कोण हे जे जफर जाल्या गॅसीक लागून तेतूर सगळे लेबर आसा काय कोण तेंगे इंचार्ज एक कॅमिस्ट आसा भितर आनी बाकीचे जे 3 जाण आसा पळय ते तेच्या बरोबर एसिस्ट करपी लेबर टायप तशें आसा कित्याक ते 2 सिलिंडर आशिल्ले थंयसर तो एक सिलिंडर भितरलो ते रोलर आसा थंयसर तेंकां ते हालोवचे पडटा ते हालयता आसतना तो तिची भितर पायपलायन आसा पळय ती फ्लँजीचेर पायपलायन तेंची थंयसर ती तुटली आनी त्यामुळे ती कंटिन्युअस गॅस थंयसरल्यान ती लिकेज जावंक लागली आतां सगळे स्टेबल आसात हय आतां थंयसर आमी वचून थंयसर ते कॅप केलां तो एक ताका स्पेशल हें आसता तो टायट केला आमी त्यामुळे गॅस थंयसरल्यान भायर सरना इवन आमी अमोनिया थंयसरली घेवन भितर आमी ती चॅक केल्या आनी अमोनिया चॅक केल्यार पासून थंयसर आमकां कांय वास किंवां लिकेज अशी कांय दिसना आतां सद्या तो एरिया बंद फाल्यां बी तेंगेले स्टॉप काम स्टॉप आसतले काय तशें कितें आसा स्टॉप काम जावपाची कांय गरज ना एकूच सिलिंडर आशिल्लो तेंची दुसरी आनी एक सिस्टम दुसरे वटेंतल्यान आसा ते तेंच्यांनी निर्णय घेवपाचो की फुडें करपाचें काय ना पळय तुमचें नांव कितें म्हजें नांव राजेंद्र हळदणकर